ह्या म्हयन्याक आमी वास्को पुलीस स्टेशनार दोन हावस बर्गलरीज रजिस्टर केल्ल्यो under section 380, 457 आनी 454 IPC. सो ह्या दोनी हावस बर्गलरीक आमकां सीसीटीव्हीचेर एक मनीस कॅप्चर जाल्लो आनी एज पर that आमी आमची इन्वेस्टिगेशन आमची चालू आशिल्ली. आमचे एलआयबी स्टाफूय ताजी इन्फॉर्मेशन काडटाले आनी कंटिन्युअसली ते ताच्या फाटीं आशिल्ले. आमचे ऑफिसरय बी जे आयओस आसात, ते कंटिन्युअसली एफर्ट्स घेताले. ह्या एचबीटी हावस बर्गलरीक गोल्ड ऑर्नामेंट्स, कॅश आनी वॉचीस आनी सम फॉरेन करन्सीज ताणें चोरिल्ल्यो, about amount of rupees worth 7 lakhs सुमार. सो काल आमचो ऑफिसर पीएसआय स्वप्नील नायक हो काल ताचो पेट्रोलिंगाक आशिल्लो आनी तो जेन्ना हांगा दाबोली पावलो, एअरपोर्ट रोडा कडेन, माटवे दाबोली, तेन्ना एक मनीस रस्त्याच्या सायडीच्यान चलून वतालो आनी ताच्या खांदार एक पिकास आशिल्लो. सो लायट पळय जिपीची, ती पळोवन ताणें फाटल्यान टर्न केलें. फाटल्यान टर्न करतकीर आमचो पीएसआय आशिल्लो तो ताका सारको नोट केलो आनी वळखलो जो तो मनीस, he was similar who was seen on the CCTV in these two burglaries. So accordingly जिपीची light पडटकीर ताणें थंय झोडूप आशिल्लें, बुशीस आशिल्ली, तातूंत भितर ताणें धांव मारली. सो एकॉर्डिंगली रोखडोच स्वप्नील पीएसआय आशिल्लो तो ताच्या फाटल्यान धांवलो आनी ताणें बाकीचे आमचे जे एलआयबी स्टाफ आनी जे पुलीस स्टेशनार आनी जे स्टाफ आशिल्ले, तांकां थंय आपयले आनी फूल जे ती एरिया पळय आशिल्ली जयरामनगर, ती फूल आमी सर्च केली, कोम्बिंग ऑपरेशन केलें फूल आनी after 2 hours we manage to nab this accused, namely Amir Sheikh, son of Hatim Sheikh, age about 68 years. He is from South West Delhi. आनी मागीर ताका हाडलो आमी पुलीस स्टेशनार. पुलीस स्टेशनार हाडून ताका आमी बरो 2 वरां इंट्रोगेट केलो. इंट्रोगेट करतकीर ताणें ही एडमिटेड the crime आनीक ताणें सांगलें की he was ready to show the property stolen, where he has kept. So accordingly आमी ती मागीर वचून थिवी तो एका रेंटल रुमार रावतालो, थंय वचून आमी ती सगळी प्रॉपर्टी आसा ती रिकवर केली: some gold ornaments, cash, some foreign currencies आनी some watches, all worth ₹7,19,750. So आनी आतां आमी तांकां एरेस्ट केला. सो आतां आमी ह्याय आनी पळयतात की तो आनी खंयच्या पुलीस स्टेशनाच्या जुरिस्डिक्शनात ताणी चोरी केल्ली आसपाक शकता. हाजेरूय आमचें इंट्रोगेशन चालू आसा आनी आतां वचून आमी ताजो रिमांड घेतला आनी 5 दिसांनी ताजो रिमांड घेतिल्लो आसा आनी आमची फर्दर इन्वेस्टिगेशन आमी कितें आसा तें करतले.